दिव्यवाणी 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 लाईव्ह चॅनल पळोवप्याक विनोद गंगोडेचो प्रणाम आनी मोगाचो नमस्कार. मोगाच्यान आयच्या ह्या विशेष दिसा एक विशेष कार्यक्रम तुमचे मुखार सादर करूंक आमकां व्हरतो संतोष आनी अभिमान भोगता. वय आयचे येदोडच हांवें सांगले विशेष कार्यक्रम आनी ह्या विशेष कार्यक्रमाचो मातडो जावन आसा आमच्या भुरग्यांक आप्त सलाहाची गरज आसा गी. विशय गंभीर, कित्याक भुरगीं आमच्या कुटुंबाची वज्रां, आमच्या समाजाचे बलिश्ट खांबे आनी तशेंच आमच्या देशाचे मुखले बरे नागरीक जायचे हे हर एकल्याचें चिंतप जावन आसा. हर एका आवय बापायची आशा आनी अभिलाशा जावन आसा. पूण प्रस्तुत परिगतेंत आमी पळयतना आमच्या कुटुंबाची, आमच्या समाजाची परिस्थिती ती कशी आसा? असल्या परिस्थितींत आमच्या भुरग्यांच्या वाडावळीचेर, दैहीक आनी मानसीक वाडावळीचेर कसलो परिणाम जाता ह्या विशयांत एक भासाभास चलोवंक आज आमच्या स्टुडियोंत, आमच्या दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनलाच्या ह्या स्टुडियोंत हाजीर आसात मानादीक सिस्टर डॉक्टर ज्युडी लुईस. मानादीक सिस्टर डॉक्टर ज्युडी लुईस ती एक क्लिनिकल सायकोलॉजिस्ट जावन आसा आनी बोंडारांतल्या संपूर्ण कावन्सिलींग सेंटरांत फाटल्या सबार तेंपा पावून वर्ती सेवा ती दिवन आसा. आनी आज ह्या एका खेरीत विशयाचेर उलोवचे खातीर आमचे संगी हांगासर ती आयल्यात. देखून सर्व आमच्या विक्षकांच्या नांवी आमी आतां पयल्यान पयले मानादीक सिस्टर डॉक्टर ज्युडी लुईस हांकां आमी मोगाचो येवकार आशेवया. सिस्टर, वर्त्या कार्यक्रमाक भोव पयशिल्ल्यान तुमी आज दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनलाच्या स्टुडियोंत हाजीर आसात. देखून सर्व आमच्या विक्षकांच्या नांवी आमी तुमकां मोगाचो येवकार आशेता. देव बरें करूं. सिस्टर, परत तुमी आमचे संगी हांगासर ह्या एका वर्त्या कार्यक्रमांत सहभागी जावचे आमकां सर्वांकी वर्त्या संतोशाचो विशय तो जावन आसा. येदोळ पर्यंत तुमी सबार एपिसोड हांगासर केल्यात आनी समाजीक तुमी एक वर्तो संदेश दिला आनी एक वर्ती सेवा तुमी दिल्या. येदोळ पर्यंत तुमी केल्ल्या ह्या सेवे वावरा विशयांत आमच्या विक्षकांतावन तुमकां कसली प्रतिक्रिया आयल्या सिस्टर? संपूर्ण आप्त सल्ला केंद्र बोंडार आनी सांगचे तर वस्तू बऱ्यान चलोवन आसा आनी सबार जाण आमच्या केंद्राक, आप्त सल्ला केंद्राक येवन आसात. एक खुशेची गजाल कितें गे म्हणल्यार क्लायंटां आमच्या संगात येवन बरेपण जावन पाटी वेता आसतना तांच्या थंय संतोश आसा ते मात्र न्हय, उपरांत फोन करून सांगतात, तांचे अभिप्राय विचारतात, बरें जालां म्हणून आमकां मॅसेज दितात. तशें आयचो एक विशय आमी काण घेतलो एक भुरग्यां खातीर, कित्याक म्हणल्यार नाना तरेची भुरगीं सबार समस्येक वळख जालांत. तशें म्हाका एक चिंता पयलें ह्या फावटी एक भुरग्यां खातीरच विशेष अंको आमी आज प्रदर्शन करून आमच्या विक्षकाक तिणूसवचें म्हणून. अशें हांवें आयचो विशय खंडीत जावन आमच्या विक्षकांक, पेरंट्सांक आनी शिक्षकांक खंडीत एक गरजेचो जावंक पावतलो आनी हाचे उपरांत तांकां कळीत जातलें आयच्या काळार खंयच्या रितीर आमची भुरगीं मानसीक आनी भावनात्मक वळख जाल्यांत आनी कशें तांकां समस्येतून परिहार करचें म्हणून तांकां आज आयच्या एपिसोडा उपरांत खंडीत जावन तांकां समजून येतली. निजकी वर्त्या संतोशाची गजाल तुमी आज आमच्या सांगात आसात आनी हांव येदोळूच सांगलें आमच्या भुरग्यांक एक आप्त सल्लाची गरज आसा गी म्हणलें एक सवाल आज आमी भासाभास करता आनी आमच्या विक्षकाच्या मुखार आमी दवरता. प्रस्तुत आमी पळयता आमचे जिणेची रीत पयले दुर्बळकाय आसली, अभिवृद्धी नासली, पूण आतां फॅसिलिटी चडल्यात आनी अभिवृद्धी चड जावन आसा आनी सर्व रितीर अभिवृद्धी, सर्वांतरी अभिवृद्धी म्हण आमी सांगता, जावं पयशांत जावन दी, जावं शिकपांत जावन दी, एका कुशीन अभिवृद्धी पळयल्यार आनी एका कुशींत आमकां एक मारेकार सत चळकता. कित्याक म्हळ्यार तितलेच समस्या उपजातात. ते समस्या जावयेत आमच्या भलायकेचे समस्या जावयेत, या आर्थीक रितीचे समस्या जावयेत, या मानसीक रितीचे समस्या जावयेत. पयले मनीस
मनशाचो मोग करतलो संबंध व्हरतलो. आतां मनीस मनशाचे वरणी संबंध व्हरचे प्रास वस्तू सांगाता संबंध व्हरचो ताणें चड जाला. आनी हाचो परिणाम जावन खंडीत आमच्या कुटुंबांत आमच्या समाजींत भुरग्यांच्या भलायकेचेर कुडीच्या आनी मानसीक भलायकेचेर दुश्परिणाम जाता म्हूण सांगच्यांत कांयच दुबाव ना. तर सिस्टर, आयच्या कार्यक्रमाक एक मोठवें प्रस्तावन भुरग्यांच्या विशयांत कावन्सिलींग गरज आसा गे म्हणलें आमच्या भिक्षका संगी तुमी वांटून घेवचें. खंडीत जावन गरज आसा. सबार भुरगीं आमच्या संपूर्ण कावन्सिलींग सेंटराक येतात. थोडीं आमकां शिक्षकांतच आमकां रेफर करतात. आमच्या कावन्सिलींग सेंटराक म्हाका फोन करून विचारतात असल्या भुरग्याक कावन्सिलिंगाची गरज आसा म्हणून. हे बरे विशय. आनी इस्कॉलांत चड आनी चड भुरग्यांचे समस्या चडलात. टिचरांकच भुरगीं आयकनात, पाटी उलयतात, घुसपड गोंदळ आसा. भुरग्यांकय चायल्डहूड डिप्रेशन आसा. असले पोर आनी बिहेवियर इश्यूज चडलात. त्या देखून आयच्या ह्या आधुनीक काळार खंडीत जावन भुरग्यांक आप्त सल्ला भोव गरजेची जावन आसा म्हणून हांव सांगूंक आशेतां. तुमी सांगले आप्त सल्ला व्हरते गरजेची आनी ताका विविध रितीचे फिडींग समस्या तुमी सांगले खंयचे समस्याक आप्त सल्ला गरज म्हूण. पूण म्हजें एक सिंपल क्वेश्चन सिस्टर, वॉट इज कावन्सिलींग? आप्त सल्ला म्हूण सांगल्या शब्दाचो खरो अर्थ आनी ताची एक विशेशता कितें जावन आसा? एक व्यक्ती आमचो आयचो विशय प्रत्येक तरान भुरग्यांक. आतां एक भुरगें खंयच्याय एक समस्येक जावं पुरो कुडीच्या भावनात्मक वा मानसीक ह्या समस्येक वळख जाता जाल्यार त्या समस्येतावन परिहार जोडूंक आनी त्या समस्येक कशें परिहार करचे म्हणून एका आप्त सल्लादारान, एका सायकॉलॉजिस्टान ताका कुमक करचें जावन आसा आप्त सल्ला. आतां आप्त सल्ला म्हणल्यार एक विशिश्ट दोगां व्यक्ती मदें मुखामुखी जावं सोदतो संबंध आनी संवाद. एका व्यक्तीच्या समस्येंत प्रत्येक तरान भावनात्मक आनी मानसीक भलायके खातीर वावर जावन आसा आनी दिवची ती कुमक जावन आसा. आनी आयच्या ह्या काळार परत्यान हांव सांगतां, आमच्या आधुनीक काळार भुरग्यांक आप्त सल्ला भोव गरजेची जावंक आसा. तुमी सांगलें ताचें एक डेफिनेशन दिलें. भुरग्यांक आप्त सल्ला कित्याक गरजेची आनी आप्त सल्ला म्हूण सांगल्या त्या शब्दाचो खरो आनी नीज अर्थ कितें तुमी आतां विवरून सांगलो. सिस्टर, आतां तुमी फाटल्या साबार वर्सांतून कावन्सिलींग दिवनच आसात. वडांकी कावन्सिलींग दिवन आसात, कुटुंबादारांक कावन्सिलींग दिवन आसात, आवय बापायक कावन्सिलींग दिवन आसात, एकसूर आशिल्ल्यांक दिवन आसात आनी भुरग्यांक तुमी कावन्सिलींग दिला. अशें म्हणटना तुमच्या कावन्सिलींग सेवेच्या पयणार तुमचो अनुभव तो वर्तो जावन आसा. पूण हांवें आतां पर्टिक्युलरली विचारचें, ह्या भुरग्याच्या कावन्सिलिंगाची महत्व कितें तें कळीत जायचें जाल्यार खंयची तरी एक गणिता आसा जेच तुमच्या ह्या सेवे वावरांत खंयची विशेश एक 2 गणितां आसल्यार आमच्या पळोवप्यांक तुमी वांटून घेतल्यार कावन्सिलिंगाचो महत्व कितें म्हूण खंडीत कळटा. आतां सांगा सिस्टर. आमच्या संपूर्ण कावन्सिलींग सेंटराक जात भेद पयले सुवातेर खंयचेंच ना. भुरगीं येतात, काजारी जोडी येतात, प्रायवंत येतात, युवक आनी युवती येवन भेट दिवन बरेपण जोड घेतात. आतां हांवें 2 म्हज्याच कावन्सिलिंगाच्या अनुभवांतल्यान हांवें एक 2 दृश्टांतां आमच्या विक्षकाच्या मुखार दवरूंक अपेक्षिता. कित्याक म्हळ्यार ही 2 दृश्टांतां दिल्ल्यान आवय बापायक आनी शिक्षकांक समजतलें कित्याक आमच्या भुरग्यांक आज आप्त सल्ला गरज आसा गे म्हणून. एक फावटी 5वी क्लासीचो भुरगो घरांतल्यान भायर येता आसतना दोळ्यांनी दुखां भरून आसतात. इस्कॉलाची मॅटां सोडून क्लासीक येता. आयल्या तक्षण ताचें बॅग काडून सायडीक दवरता आनी डेस्कार ताचें तकली दवरून हुस्क्यारून रडून आसता. आनी त्या क्लासीच्या 5वी क्लासीची भुरगीं त्या भुरगो रडचो तो पळयतात. आनी ल्हान क्लासीच्या भुरगीं कशें म्हणल्यार तांचें एक कोट चड मोग आनी एक इसारची संवय आसता. अशेंच घडलें त्या क्लासींत. उरलीं भुरगीं त्या भुरग्या लागीं गेलीं आनी ताच्या खांद्यार हात धरून इसारूंक लागलीं कितें जाता तुका म्हणून. भुरगो खंयचेच जाप दिना, बागार रडटा. अशें रडलें पळोवन थंय आशिल्ल्या भुरग्यां पैकी एकलो भुरगो वचून क्लास टिचरी कडेन सांगता असलो भुरगो रडून आसा म्हणून.
तक्षण क्लास टिचर येता आनी त्या भुरग्या कडेन सवालां विचारता आनी जाल्यार भुरगो कांय जाप दिना, रडता. अशें रडिल्लें पळोवन टिचरीक इल्लें कश्ट जाता. टिचर भुरग्याक आनी भुरग्याचें बॅग समेत व्हरून प्रिंसिपलाच्या ऑफिसाक येता आनी थंयसर परत्यान प्रिंसिपल हजार सवालां विचारता. पूण भुरगो जाप दिना, भुरगो बागा रडता शिवाय खंयचेंच जाप दिना. अशें म्हणटाना त्या टिचरीक इल्लेशें कितेंगी ना समाधान बगता. भुरग्याचें बॅग काडून घेता आनी बूक आनी पूर भायर घालता आनी भुरग्याची डायरी बूक पळयता. ती पळयल्या उपरांत थंय एक A4 शीट एक पेपर आसता. त्या पेपराचेर अशें बरोवन आसलें की आय एम हर्ट अँड सॅड. हे सेंटेन्स पळोवन प्रिंसिपलाक एक बेजार जाता आनी तक्षण टिचरी कडेन सांगता आमी ताच्या आवयक फोन करून आमच्या इस्कालाक आपया म्हणून. वय आपयलं. आवय आयली आनी आवय येताना आवय येवच्या पयलें भुरग्या कडेन पुरा विचारता कितें जालें गे म्हणून. चड भुरग्यां कांय मेळोना. पूण आवय आयल्या उपरांत आवयच्या मुखारच भुरगो म्हणटा म्हजी मम्मी आनी डॅडी सादारण इथं घरांत झगडें करनासतात. ते मात्र न्ही कालच्या दिसा म्हज्या मम्मीन पयशां खातीर म्हज्या डॅडी कडेन झगडें केलें आनी राती म्हजो डाडा जेविनासतना न्हिदलो. हें पळोवन भुरग्याक दुखलां. आतां तें न्हिदच्या पयलें ताणें ते एक सेंटन्स ताच्या पेपरार बरोवन तो न्हिदलो. आतां भुरग्याक रडोवंक कारण इस्कालाक येताना भुरग्याक एक तराची कावजिणी आनी भे. आवयन कामाक वयचें 10 वरार आनी बापूय 9:30 वरार कामाक वता. बऱ्या इस्कालांत शिकता भुरगो CBSE इस्कालांत. भुरग्याक एक तराचे कावजिणी आनी बे आवय बापूय खंय झगडें करून पडटात कोणा म्हणून त्या देखून भुरगो रडून तो इस्कालाक वता. ताचे उपरांत आमकां आमच्या संपूर्ण कावन्सिलींग सेंटराक प्रिंसिपलान कॉल करून ह्या भुरग्याक आमकां रेफर केलें. हें एक दृश्टांत. आतां आनी एक दृश्टांत आमच्या विक्षकांक दवरचें जाल्यार 10व्या क्लासीचे भुरगे ते मोबायलांत मस्त एडिक्ट जाल्ले. ते मात्र न्ही आनी एका कुशीन हे भुरगे ताका एक आशा एम आसली हांवें डॉक्टर जायची म्हणून. सायन्सान ताका सिंगल डिजीट काडटलें आनी दुसऱ्या कुशीन पळोवचें जाल्यार आवय बापूयचें वत्तड भुरगे शिकना कित्याक म्हणून. आमी सगळें तुका दिता, आमच्या घरांत सगळें आसा, सर वस्तू तुका दिता, तूं शिकना कितें म्हूण आवयचो आनी बापूयचो वत्तड. आतां 3-4 समस्या ह्या भुरग्याचेर पडलात. एका वटच्यान मोबायलांक ते एडिक्ट जालां आनी एका वाट्यान भुरग्याक एक आशा हांवें शिकून डॉक्टर जायचें म्हणून आनी एका सायडीन पळयतना आवय बापूयचें वत्तड. हे 3 समस्या काण घेवन आसलें भुरगें एक दीस टिचरी कडेन वेता आनी म्हणटा म्हाका समाधान ना म्हणून आनी रडता, गळगळीत रडता. अशें रडिल्लें पळोवन टिचर परत्यान ताच्या आवयक कॉल करून इस्कालाक आपयता आनी थंयसर भुरगें आपूण मोबायलाचेर एडिक्ट जालो म्हणून खंयचें एक सांगना. बगर म्हजी आवय बापूय म्हाका वत्तड करतात, म्हाका शिकोवंक कश्ट जातात म्हणटात. ताच्या उपरांत भुरग्याची आवय आनी भुरग्यांक हाडून आमच्या कावन्सिलींग सेंटराक आयलीं. 1 हप्त्याचें कावन्सिलींग जालें, थेरपी जाली. पूण भुरग्याचें बदलावण दिसलें. दुसऱ्या हप्त्यांत हर एका शनिवार आयतारा हे भुरगे आमच्या संपूर्ण कावन्सिलींग सेंटराक विजीट करतले. दुसऱ्या हप्त्यान हे भुरग्यां जावन सांगता म्हाका कितेंशें बगता सिस्टर, कितें बगता, मोबायल म्हाका नाका म्हूण जाता म्हणा लागलें. म्हाका एक बरें खुशी जालें कित्याक म्हणल्यार भुरग्यां तावनूच आयलें तें. ताका हांवें कितें म्हणलें, भुरग्याचें मोबायल काण घेवन 1 हप्तो म्हज्या टेबलार आसलें आनी भुरगें कावन्सिलींग जावन आवय सांगता पाटी गेलें. दुसऱ्या हप्त्यांत हांवें मोबायला विशयांत उलयलें. कांय ताचें म्हाका जाय पळयचें म्हणचें खंय ताका बगोना. तशें 3 हप्ते मोबायल म्हज्या टेबलारच आसलें, भुरग्यान कांय बरोवना. परच्या ऑक्टोबरांत मिड टर्म एग्जाम जाली. सिंगल डिजीट काडचें भुरगें. मोबायल 2 घंटे म्हणून म्हाका यूज करूंक जाय जी, म्हाका रावूंक जायना, म्हाका एकसूर पळोवन बगता म्हणलें भुरगें ताच्या सब्जेक्टा वयर इम्प्रूवमेंट जालें. हें पळोवन टिचरीक खुशी जाली, पेरंट्सांक खुशी जाली. आतां ही 2 दृश्टांत हांवें आमच्या विक्षकां मुखार दवरलीं कितें गे म्हळ्यार ही 2 गणितां ह्या दोगा भुरग्यांच्या जिवितांत मात्र जावचीं न्ही, खंयच्याय एका भुरग्याच्या जिवितांत घडूंक पुरो. आनी ह्या गणितांत एक सत उगडापें जाता कितें गे म्हळ्यार
आयच्या काळार भुरग्यांक समस्या आसात. जावं पुरो स्क्रीन एडिक्शन, या इंटरनेट एडिक्शन, या फोर्नोग्राफी एडिक्शन, या बिहेवियर इश्यूज आसात क्लासींत. राग करचें, एरोगन्स दाखोवचें, एकामेकाक उपात्र दिवचें, कशें आसतना ह्या समस्येक आमी एक भुरगो या भुरगीं एक समस्या म्हूण चिंतचें न्ही. भुरगीं एक समस्या न्ही, बागर भुरग्यां ते आसात समस्या. चिल्ड्रन आर नॉट ए प्रॉब्लेम एट ऑल, बट दे हॅव प्रॉब्लेम्स. भुरगीं एक समस्या न्ही, भुरग्यां ते आसात समस्या म्हूण समजून आमी ताका बऱ्याच रितीन एक मार्गदर्शन दिल्यार खंडीत जावन भुरगीं बऱ्या वाट्या पावूंक साध्य आसा. देव बरें करूं. सिस्टर, तुमी सांगली एक 2 गणितां निजाय की पळोवचें जाल्यार एक आमच्या कुटुंबाचें वातावरण कशें आसा जें म्हूण सांगिल्ल्या विशयांत आवय बापायचो संबंद भुरग्यांचेर कसो आड परिणाम घालता, पाड परिणाम घालता म्हूण तुमी भोव आपुरबायेन तें एक आमच्या विक्षकाच्या मुखार तुमी उक्तावण केलें. आनी दुसरें भोव वर्थ गरजेचें, कित्याक म्हळ्यार आमची भुरगीं आतां भुरग्यांचेर मस्त आशा दवरनासता आमी, पूण जर तर समाजीच्या दुसऱ्या दावल्या मध्ये शिरकोवचे प्रत्येक जावन आतां ड्रग्साच्या विशयांत मागीर उलया, पूण ताचे वरनी पयले आतां मोबायल एडिक्शनाच्या विशयांत कशें एका भुरग्याचेर दुश्परिणाम जाल्लो, कावन्सिलिंगांत थावन ताका एक बरी वाट थंयसर मेळ्ळी. भोव आपुरबायेची 2 दृश्टांतां तुमी दिली सिस्टर. आतां हर एकले सांगतात कावन्सिलिंग कित्याक चडावत जावन भलायकी बरी ना म्हूण सांगिल्ले कुडले मेडिसिनाक वेतात. मानसीक रितीर कांयपणे अस्तव्यस्त जाता म्हणटाना कावन्सिलिंग म्हणटात. निजाय की ह्या कावन्सिलिंग म्हूण सांगिल्ल्या शब्दाचो उद्देश कितें सिस्टर, पर्पज आमी म्हणटा? वृत्तीपर आप्त सल्लागाराक आदार मागून आयिल्ल्या व्यक्तीक, या भुरग्याक, ह्या विद्यार्थीक ताचे समस्ये पळोवन ताची समस्या परिहार करूंक, ताची बोगणां उसारूंक, त्या व्यक्तीक समस्येतून कशें ताणें भायर येयचें म्हणून सांगात दिवचें जावन आसा हाचो उद्देश. कावन्सिलिंग म्हणल्यार तांच्या समस्येतून तांणीच भायर येवंक वाट दाखोवची, मार्गदर्शन दिवचें आनी तांकां एक सांगातपण दिवचें जावन आसा उद्देश. आतां उद्देश तुमी सांगलो. आतां एका भुरग्याक एक कावन्सिलिंगाक आमी आपोवन हाडटा. आतां खेरीत उद्देश तुमी भोव आपुरबायेन त्या उद्देशा विशयान सांगलें. आतां त्या उद्देशान एक भुरगो या भुरगे जर तर कावन्सिलिंगाक वळख जाता जाल्यार तसल्या कावन्सिलिंगांत जावन त्या भुरग्याच्या जिवितांत ताच्या मानसीक स्थितीचेर कसलो फायदो परिणाम जाता? एक विद्यार्थी आप्त सल्लागारा कडेन येतना आप्त सल्लाच्या बसके वेळार म्हळ्यार सेशना वेळार आप्त सल्लागार एक सायकॉलॉजिस्ट ताका बरें चिंतूंक, बरें उलोवंक, बरें बगोवंक आनी बरें करूंक उत्तेजन दिता आनी मार्गदर्शन दाखयता. आतां एका विद्यार्थी कडेन जावं दी या भुरग्या कडेन जावं दी नाना तरांचे समस्या आसात. ते समस्ये भुरग्यांक समजायचे कित्याक त्यो समस्या उदेला, खंय तावन आयला म्हूण भुरग्याक समजूचें आप्त सल्लागाराचें तें एक काम जावन आसा. आतां आप्त सल्लागार ह्या भुरग्याक ताचे समस्या समजल्या उपरांत कशी एक नितळ निर्मळ जिणी जियाची आनी मनशा जिविताक कशें एक आमोलीक देणें आसा म्हणून अर्थ करून ह्या भुरग्याक सारकी वाट दाखयता. हें जावन आसा सायकॉलॉजिस्टाचें मिसांव त्या काम. पळय, तुमचें मिसांव काम वर्तें जावन आसा सिस्टर. पूण आतां आप्त सल्ला म्हूण सांगल्यार तें एक मॅजीक न्ही तें. कित्याक म्हळ्यार हातूंत तुमचोय वावर आसा, ताच्या उपरांत कोण सल्लाक वळख जाता तांचोय वावर आसा. आनी जर तर एका सेशना भितर तें एंड जावचें बरें म्हाका दिसना. कित्याक हे एक मानसीक स्थिती एक समतोलनाक हाडचो वावर तो जावन आसा. देखून हांवें तुमचे लागीं विचारचें, तुमकां हो चड अनुभव आसा. एका व्यक्तीचे एक बऱ्या तरान ताका परत ताचें जिवीत रुपीत करूंक कितल्या लांब पर्यंत अवधी ह्या तुमच्या आप्त सल्लाची अवधी कितली लांबायेची जावन आसूंक पुरो? भुरगीं आमच्या कडेन येता आसतना चडावत आसा आमच्या मतींत एक सेशन 45 to 50 मिनिट्स म्हणून. पूण थोड्या भुरग्यांचे समस्ये गूंड मापान आसले निमते कावन्सिलिंग त्या समस्येचेर बंदून आसता. आतां भुरग्यांक थंय क्रॉनीक इश्यूज आसतात, जावं पुरो ट्रॉमा या एब्यूज. आतां एब्यूज म्हणटाना फिजिकल एब्यूज आनी इमोशनल एब्यूज. इमोशनल एब्यूज म्हणल्यार थोड्या पटी भुरग्यांक तांच्या पेरंट्सां कडेन मस्त उलोवंक जायचे, तांची बोगणां सांगूंक जायचे, पूण आवय बापूय भुरग्यांक वेळ दिनात. तेन्ना भुरग्यांक बगता
आनी तांकां बेजारय जाता. अशें आसतना भुरगीं चिंतात म्हाका कोणी आयकनात म्हूण एकसुरपण बगता आनी पेरंट्सां तांचो मोग करना म्हणून भुरग्यांक बगतात. अशें आसतना ते मात्र न्ही भुरग्यांक चायल्डहूड डिप्रेशन आसता. असल्या भुरग्यांक आमी चड टायम दिवचें पडटा. आमकां 45 to 50 मिनिट्सां भितर अखेर करूं जाय आनी चड हप्त्याचें कावन्सिलींग जावचें पडटा आनी थोडे फावटी चड म्हयन्याचें जावंक पुरो. आतां हांवें सांगचें कितें म्हणल्यार जर तर समस्या चड गुंडाळ्याचे जाल्यार खंडीत जावन कावन्सिलींग चड मापाचें दिवचें पडटा. आतां भुरग्यांच्या टॉपिकाचेरच आमी आसा. आतां ह्या विशयांत आनी इल्लेशें मुन धरून वेचें जाल्यार भुरगीं म्हळ्यार 100% विद्यार्थी म्हूण आमी सांगता. शिकपा शेतांत भुरग्यांचेर विविध रितीचो वत्तड पडटा आनी विविध रितीच्या समस्यांक ती वळख जातात आनी पर्टिक्युलरली भुरग्यांतय म्हळ्यार विद्यार्थीतय कसल्या रितीची असले समस्या उपजोवची साध्यता आसा सिस्टर? समस्या उपजोवंक साबार कारणां आसात. जावं पुरो घरचें वातावरण या घरचें परिसर समना तर भुरग्यांक समस्या येवंक साध्यता आसात. घराणें आमल पिवण्याचें जाल्यार डायवर्स जालें कुटुंब आसल्यार ह्या घरांत थोडी काजारी जिणी अशी आसा की एका घरांत जियेतात पूण आवय बापय लागीं उलयना, बापय आवय लागीं उलयना. हे सकयल भुरगीं पळोवन आसतात आनी आर्थीक परिस्थिती बरी ना जाल्यार ह्या कारणा खातीर भुरग्यांचेर प्रभाव पडटा. आमी चिंतता भुरग्यांक कांय कळना म्हणून समजना पूण भुरग्यांचेर प्रभाव पडटा. भुरग्यांक समस्या येवंक साध्यता आसा आनी हे समस्या भुरग्यांत आसतना घरांत दाखयनात भुरगीं इस्कॉलांत वचून दाखयतात. दुसऱ्या रितीन पोकरीपणां करचें. पोकरीपणां म्हळ्यार सादारणची पोकरीपणां न्ही, ही टिचराक आनी सोसूंक जायनातलीं पोकरीपणां भुरगीं करतात. एकामेकाक दोसचें, लोटोन घालचें आनी ह्या क्लासींत सगळें सुत्तू गोंवचें. आमी म्हणटा कारण हायपर एक्टीव असलीं भुरगीं मात्र म्हणून ही नॉर्मल भुरगीं जाल्यार सुत्तू येतात, लोटोन घालतात, कालेमड हर्ट करतात आनी हांवें करुना म्हणून दुसऱ्यांक ब्लेम करतात. सो ही समस्या खंय थावन आयिल्ली ही पुरो सकयल आमच्या कुटुंबांत थावन येवंक साध्यता आसा. त्या देखून आमच्या भुरग्यां वयर आमी एक नदर घालूंक जायचें. ह्या भुरग्यांचे समस्या समजूंक जायचे. तांकां मोगान आमी पळोवन तांकां जाय जाल्ली आमचे आप्तसना मात्र न्ही आवय बापाय न्ही आनी शिक्षकांनी तांचेर चड गमान दिवचें म्हणून हांव सांगूंक अशें. भुरग्यांची समस्या म्हणटना आनी क्लासरुमाची समस्या म्हणटनाय म्हाका आमच्या भुरग्यापणाचो उडास येता. कित्याक म्हळ्यार क्लासींत आमी करनातले कितापती कांय नातले पूण तवडसो काल दुसरो आसलो, आतांचो काल दुसरो आसा. तवडची मनस्थिती दुसरी आसली, आतांची मनस्थिती दुसरी आसली. तशेंच आमी पळोवचें जाल्यार क्लासरुमाच्या भितर विविध रितीच्या भुरग्यांच्या समस्या थंय खंडीत जावन आसात. तुमी एक 4 दृश्टांतां सांगली पूण विवरावन तुमी ह्या विशयांत आमच्या विक्षकांक एक झळक तुमी दिवची बरी म्हूण हांव चिंता. सदांच शिक्षकांनी आमच्या गमनाक हाडचें पयल्यान पयलें भुरगीं शिकनात म्हणून. भुरग्यांक शिकूंक जायना, भुरग्यांक इंट्रस्ट ना, भुरग्यांक कॉन्सन्ट्रेशन करूंक जायना. हें पयलीं हर एका शिक्षकांचें एक कंप्लेन आसता. आतां क्लासरुमांत थोड्या भुरग्यांक अक्षरां आनी बळोवंक आसना. अक्षराचें आनी कशें तांकां ते लेखांत जावं दी या सब्जेक्टान जावं दी तांच्या थंय गमन दिनात. प्रत्येक थोड्या भुरग्यांक सब्जेक्टा वयर एक बे आसता वा टिचरी वयर बे आसता. थोड्या भुरग्यांक टिचर म्हळ्यार थोडी लेखा टिचर जायना, थोड्यांक हिंदी टिचर जायना, थोड्यांक इंग्लीश टिचर जायना आनी थोड्या भुरग्यांक लेखा म्हळ्यारच जायना. असले समस्या टिचरांच्या गमनाक येतात. आनी थोडे भुरग्यांक थंय आसता एक जेलस ते एक म्हळ्यार आनी एकलो भुरगो शिकतना ह्या भुरग्याक जायना. त्या देखून कितें करतात म्हळ्यार भुरग्यांचे नोट्स बरयले आसता पळय ते पेपरांस नोट्साच्या पेपरान पिंजोवन काडून खंय म्हणी घालतात नाल्यार बूक व्हरून घरा येतात. एक म्हजे कडेन भुरगो आयिल्लो, त्या भुरग्याक अक्षराची वळख नातली. कन्नडान मस्त पटे आहलो. ताका का खा गा घा पा बा हे उच्चार करूंक जायनातले आनी डी उलटा बरयतलो. हांव कित्याक सांगूंक आशेता म्हळ्यार आमी सांगचें आमच्या हर एका इस्कॉलांत एक स्पेशल शिक्षणाची
वेवस्था आसल्यार भोव बरें म्हळ्यार स्पेशल एज्युकेटर आसल्यार असल्या भुरग्यांक शिकपांत पाटी आसल्यार ह्या भुरग्यांक स्पेशल एज्युकेटरा कडेन धाडन तांच्या शिकपांत तांकां मुखार हाडूंक प्रयत्न केल्यार भोव बरें. कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांक शिकोवंक नाका. आतांच्या भुरग्यांचें चिंतप अशें आसा की तांच्या खातीर शिकना ती, आवय बापाय खातीर भुरग्यांनी शिकचें. अशें भुरग्यांक वयर शीक म्हणल्यार भुरग्यांक राग येता. आनी परचे पोर एक लास्ट हप्त्यांत एक पेरंट आयलें म्हणटा म्हज्या भुरग्याक शीक म्हणल्याक बागेल घालून 3 हप्ते तो भुरगें उलयना म्हणून 10व्या क्लासींत आसा भुरगें शिकोवंक आयकना म्हणटात. आनी टिचरांचे कंप्लेंट कितें म्हणल्यार एक दीस एक भुरगें टिचरीची बॅगांत आसली पर्स व्हरून घरा गेला. पेरंटांनी फोन केलें एका म्हज्या धुवेन टिचरीची पर्स हाडला, खंयच्या टिचरीची हाडला म्हणून ना. तें भुरगें म्हजे कडेन आयलें आनी म्हणूंक लागलें कित्याक तुवें अशें काम केलें म्हणल्याक टिचर आमकां क्लासीन जोर करता. तिका इल्लेशें बगोवन ती म्हणच्या खातीर हांवें ती पर्स व्हेली म्हणून. कांय आपडू ना पूण टिचरीक कळ्ळें जी आमकां कशें दुखता गे म्हणून. अशें साबार भुरगीं हांवें विसरल्यात आनी म्हणचे आमकां बेजार करता दुसरीं भुरगीं, तांकांय टिचरीचे शिक्षा लाबोवन दी म्हणून आमी करचें म्हणटात. असले समस्या क्लासींत आमकां टिचरांच्या गमनाक येतात आनी ते समस्या आमकां येतात. हे समस्ये तुम्ही सांगतना निजय की या समस्येच्या फाटल्यान असची भावना बगणा ती भुरग्यांच्या मेंटॅलिटीची ती कितली विशेष जावन आसात. सिस्टर अशेंच ह्या विशयांत उलयतना आमकां थोडे शब्द टेक्निकल शब्द आयकूंक मेळटात. फॉर एग्जाम्पल ADHD म्हणून आमी सांगता, थोडे सांगतात. पूण म्हणजे तसले एक सामान्य व्यक्तीक ADHD म्हळ्यार कितें त्या विशयांत कांय कळीत ना. पूण आमचे विक्षकी ह्या विशयांत राखून आसात. ह्या विशयांत एक जाणवाय तुमचे येता. ADHD म्हणल्यार चिल्ड्रन विथ द एटेन्शन डेफिसीट हायपर एक्टिविटी डिसऑर्डर. हांचे समस्या कितें म्हणल्यार क्लासींत घुसपट गोंदळ हाडची, रावल्ल्या कडेन रावनात, बसल्या कडेन बसनात. आनी ह्या भुरग्यांची प्रतिक्रिया तांच्या प्रायेकी मिकवल्ली जावन आसा. ही भुरग्यांक कॉन्सन्ट्रेशन ना, टायम मॅनेजमेंट ना. हर एक पटी ह्या भुरग्यांनी तांच्यो वस्तू बिबाड करचे, खंय म्हणी भायर घालून येतात. मागीर तांच्याच क्लासीच्या भुरग्यांक ते संबंद ना, तांकां पडोवनय वचोना. अशें आसतना असलीं भुरगीं हर एक पटी नवे नवे समस्या हाडून येतात. टिचरांक कसो कश्ट जातात. एकच समस्या न्ही, आनीक पडी येता आनी कसले तरी समस्या आसतात. घरांत आवय बापायंकी कश्ट जातात. त्या देखून एटेन्शन डेफिसीट हायपर एक्टिविटी डिसऑर्डर आसल्या भुरग्यांक खंडीत जावन हांगासर हांव सांगूंक आशेता चिकित्साची गरज आसा. डॉक्टराक मेळाचे ताच्या सांगाता आप्त सल्ला प्रत्येक तरान सायकोलॉजिस्टाक मेळोवन थेरपी सेशन जावंक आसा, कावन्सिलींग रेग्युलर जावंक आसा. अन्य एक गंभीर समस्या तो जावन आसा सामाजीक कावजेणी म्हूण आमी सांगता, एंग्जायटी म्हूण आमी सांगता. भुरग्यांत ती विशेष रितीन आसता. ह्या विशयांत एक विवर आमच्या विक्षका संगी आनी हे कार्यक्रम पळोवन आसलेल्या आवय बापाय संगी तुमी वांटून घेवचें बरें. सामाजीक कावजिणी म्हणल्यार एक सोशल एंग्जायटी म्हणटा. आनी ही सोशल एंग्जायटी भुरग्यांतय दिसून येता, वडिलांकय आसता. पूण आज आमी भुरग्यां खातीर उलोवच्या विशयांत हांव भुरग्यांच्या विशयान चड सांगता. सोशल एंग्जायटी भुरग्यांतय आसल्यान ती तांच्या इस्कॉलाच्या तांच्या क्लासीच्या भुरग्यां कडेन उलोवंक सुद्दां तांकां एक तरेचें बे आनी तरेचें कावजिणी आसता. कांयच घडना जाल्यार तांचे थंय एक बे आसता. आनी क्लासींत एक प्रेजेंटेशन म्हणून आसता, तें करूंक मुखार वचनात. स्टेज फियर आसता. आनी घरांत जाल्यार आवय बापाय सांगता फंक्शनाक वचनात, गेल्यार एक कडेन बसतात, कोणा कडेन उलयनात. तांच्या मतींत आसता की लोक कोणी पळयतात कोणा म्हणून. हे सकड सामाजीक कावजिणी आसल्यान सोशल एंग्जायटी आसल्या भुरग्यांक तांणी जाय म्हूण करचें न्ही, तांच्या कुडींत सबकता. त्या देखून सोशल एंग्जायटी कोणाक आसा पळय ह्या भुरग्यांक तांच्या वाडावळ्याक मार बसता. त्या देखून तांकां वेळार कावन्सिलिंगाची वेवस्था करूंक जाय. सो एकच टेक्निकल टर्म आतां अनावरण करून आसा. आनी तशेंच एके फावटी एक विपरीत वर्तन आसता, ताका OCD म्हणटात. सो ह्या विशयांत तुमी कितें म्हणटात सिस्टर?
OCD म्हळ्यार ऑब्सेसिव्ह कंपल्सिव्ह डिसऑर्डर. हाचे समस्ये भुरग्यांत चडावत दिसून येतात प्रत्येक तरान क्लासींत. हे समस्ये भुरग्यांत ह्या वडिलांत आसतात. नकारात्मक चिंतना येवची भुरग्यांक, अनवॉन्टेड थॉट्स म्हणटा, आनी हे थॉट्स अशे येतात की भुरग्यांनी जाय म्हण करचें न्ही. असलीं भुरगीं क्लासींत आसल्यार घडये वॉशरुमाक वचून विसरतात आनी थंयसर वचून भुरगीं हात धुवनूच आसतात. तांकां आपूण हाडिचें जाल्यार तांची आया वचाची या कोणी अटेंडार वचाचें पडटा. गलीस म्हळ्यार तांकां चिंतूंक जायना. क्लासींत भुरगीं बसतात, नोट्स काडटात आनी पेजीस कावंट करनास आसतात. कावंटींग केल्लेच परत परत करतात. आतां हींच भुरगीं घरा गेल्यार या इस्कॉलांत आसल्यार डोर्स क्लोज आसले, बागलां दंपल्यारी वचून चॅक करतात दंपलां घे ना गे म्हणून. लायट्स ऑफ आसल्यार परतेन वचून चॅक करतात घडये. आतां वडिलां काय करतात, स्टोव बंद केल्यार परतेन वचून चॅक करतात केलां गे ना गे म्हणून. आनी गली जायचे विशयी मस्तू आसा तेंच्या मतींत. असले OCDचे सिम्पटम्स जावन आसात आनी OCD आसल्यांक परतेन हांवें सांगचें वखदाची गरज आसा. चडावत थोड्या पुटी म्हणटात कित्याक वसाजे म्हणून, जाय म्हण करता म्हणून. असले सिम्पटम्स असले कोणी जाय म्हण करनात. जाय म्हण करूंक कोणाकी नाका. त्या देखून चिकित्सक ताच्या सांगात सायकॉलॉजिस्टाक भेटचें भोव गरजेचें जावन आसा. देव बरें करूं सिस्टर. आतां नेक्स्ट विशयाचेर हांवें सांगचें जाल्यार आमी थोडे एक विशेश सवय पळयता. ल्हानपणी पळयता थोडे भुरगीं तोंडांत बोट दवरून चिवनूच आसतात आनी आमच्या वडिलांनी तसले पुरो सवय चुकोवचे खातीर तांच्या बोटाक कोडू वस्त लावचे, साबार लावचे, तसले पुरो एक उपाय सोदून काडिल्ले आसात. पूण एका भुरग्याक बोट चिवची सवय खंयच्या कारणा खातीर येता सिस्टर? भुरग्यांत आमी पळयता हे बोट चिवची सवय आनी ही सवय मोडो बारीक कश्ट असले सवय आसल्यार चडावत भुरगीं बाळशी आसतनाच एक 6 या 7 म्हयन्यांत बोट चिवचें रावयतात. पूण एंग्जायटी आसल्यार, कावजिणी आसल्यार, भिरांत आसल्यार ह्या भुरग्यांक बोट चिवची सवय सोडून येता. आतां ही काडची कशी? ही काडूंक कश्ट भुरग्यांक बोट चिवची सवय काडूंक कश्ट. वडिलांनी आनी शिक्षकांनी सकारात्मक प्रभाव भुरग्याचेर घालीचे. आतां कशें घालचें तो सकारात्मक प्रभाव? ह्या भुरग्यांक तांचे इंट्रस्ट पळयचे, खंयच्यान ह्या भुरग्याक इंट्रस्ट आसता, खंयच्या खेळांत ताका मन आसा, खंयचे एक्टिविटीज दिवचे म्हणून समजून या खंय तरी भायर आपूण व्हरचें, एक पार्काक जावं करूं मॉल या आउटिंगाक आपूण व्हरून भुरग्याचें मायंड दुसऱ्या कडेन आमी व्हरूंक प्रयत्न करचे. अशें आसतना अशें केल्यार भुरगें बोट चिवचें रावता. आतां टिचरांकय करूंक जावना, शिक्षक पेरंट्सांकय करूंक जावना जायना जाल्यार मागीर खंडी जावन आप्त सल्लागाराची गरज आसा. ना जाल्यार शिक्षकांनी ह्या घरच्या वडिलांनी प्रयत्न करीत. आनी हाच्या सांगाता आनी एक एंग्जायटी आसा, सपरेशन एंग्जायटी म्हणून. ती सपरेशन एंग्जायटी म्हणल्यार वेगळ्या साराची कावजिणी. ही कावजिणी आमी इस्कॉलांत भुरग्यांत पळयता. आनी ही सपरेशन एंग्जायटी ह्या वेगळ्या साराची कावजिणी भुरग्यांक मात्र न्ही वडिलांत आमकां पळोवंक मेळटा. सपरेशन एंग्जायटी म्हणल्यार भुरग्यांक आवय बापाय सोडून रावूंक जायना. तांच्या सांगात आवय बापाय जायजेच आनी एक तराचें बे आनी कावजिणी. ही भुरगीं इस्कॉलाक येवंक भियेतात म्हणल्यार आवय बापाय नासतना येनात. त्या देखून एक भुरगीं कितें करतात गे म्हणल्यार इस्कॉला वेच्या पयलीं निबांद येतात. पोटान दूख, ऊंक जाल्ल्या बरें जाता या तकली पडा पडो, ताप येयल्या बरें जाता, बेन दिसता म्हणटात. अशें पुरो भुरगीं निबांद येतात आनी घरांत एक सुरी रावनात. कोणीय तरी तांच्या बगलेक न्हिदोंक जायचे, आवय ना जाल्यार बापूय जायचे. आतां आवय बापूय दोगांय ना जाल्यार कोणीय म्हणी तांचे क्लोज रिलेटिव्स आसल्यार तांच्या बगलेक न्हिदाचे. एक तराची कावजिणी हाका आमी सपरेशन एंग्जायटी म्हणटा. आनी एक दृश्टांत दिवचें जाल्यार म्हजेच कडेन एक भुरगें आयिल्लें 3ऱ्या क्लासीचें. ह्या भुरग्याक सपरेशन एंग्जायटी आसली, वेगळ्या तरेची कावजिणी आसली. पूण हर एकल्याचे समस्या एकच तर आसनात. हे भुरगें इस्कॉलाचें काम बऱ्या तरान करतलें, टिचरीचें कांय बेनातलें,
पूण घरांत इस्कालाक येवंक आयकनातलें. आवय बापूय दोगांय जायचे आसलीं. मागीर बापूय पयलो परगांवांत काम करनासलो, भुरग्या खातीर गांवांक येवचें पडलें. सो दोगांय येवन दोगांक सोडूंक नाका आसलें म्हाका भुरग्याक. अशें भुरग्याक फोर्सफूल करून ताच्या इस्कालांत क्लासीन दवरचें आसलें. हर एक काम करतलें, पूण थोडीं भुरगीं इस्कालाचेंय काम करनात आनी आवय बापूयक सोडून रावनात. हे सिम्पटम्स जावन आसा सपरेशन एन्जायटीचे, वेगळ्या तरेची कावजणी म्हणटा. आनी हाका परत्यान सांगचें चिकित्सा गरज आसा. थोड्या म्हाका मानसीक पिडेक जावन चिकित्सा गरज आसा. सवार समस्याचे उक्तावण तुम्ही केले. विविध रितीचे शब्द आमच्या विक्षकाच्या मुखार तुम्ही दवरले आणि ताचो अर्थय सांगलो. आता अनेक नवो शब्द म्हळ्यार आमकां नवो तुमकां नवो न्ही, भुरग्यांक दिसून येवचो अनेक समस्या ऑटिझम म्हूण आमी सांगता. सिस्टर, हे ऑटिझम म्हळ्यार कितें आनी हाची कारणां कितें ह्या विशयांत एक झळक. ऑटिझम म्हणल्यार भुरगीं दोळ्याक दोळो दिवन पळयनात. आमी सबार पटीन चूक समजूंची आसा ह्या भुरग्यांचेर. हीं भुरगीं दिसायकी मोगाळ भुरगीं, पळोवंक बरीं दिसतात, मोगाळ. आनी आमी तांकां पळोवन हांसल्यार हीं भुरगीं स्पंदन करनात. हांचें तें उलोवणें मस्त उणें, चड उलयनात. आनी ह्या भुरग्यांक कॉन्सन्ट्रेशन ना. तांकां तांच्याच भावनांचेर, तांच्या चिंतपाचेर, तांच्या नडतेचेर कांयच उणेंपण आसा. तांकां समजना. ADHDंत एटेन्शन डेफिसीट हायपर एक्टिविटींत भुरगीं चड उलयतात. ऑटिझमांत भुरगीं चड उलयनात, उणेंपण आसा. आतां ह्या ऑटिझम आशिल्ल्या भुरग्यांक तांचेंच एक शिक्षणाची रीत आसा. ह्या भुरग्यांक ते शिकप दिवन तांच्या शिक्षणाक वाट दाखोवन तांची देणी उर्जीत करूंक पळयचें. तांकां आमी उण बांदचें, या तांकां आमी एक तर पळोवंक नजो. म्हळ्यार ह्या भुरग्यांक चड आनी चड आमी गमन दिवंक गरज आसा. आता नेक्स्ट विशय जावन आसा भोव बेजाराचो विशय. आमी खिन्नता या डिप्रेशन म्हणून आयकलां. ते चडावत चिंचें कितें म्हणून सांगल्यार परिपिकायेक पावुल्ल्याक जबाबदारी काणगेल्ल्या वडिलांक, व्हड मनशांक, ह्या जाणट्यातय तसली खिन्नता येवची साध्यता आसा म्हूण. पूण आयच्या प्रस्तुत परिगतेंत पळयतना भुरगीं सयत डिप्रेशनाक वळख जातात आनी हाचो परिणाम जावन आमकां माध्यमांत, मिडियांत आयकूंक मेळटा. धाकटी भुरगीं ते सुसायड करतात, जीवघात करतात. ह्या विशयांत तुमी कितें म्हणटात सिस्टर? खिन्नता या डिप्रेशन, सुसायड करचे भुरग्यांक आमकां पळोवंक मेळटा आनी दिसून येता. खिन्नता आशिल्लीं भुरगीं तांकां एक कार्याचेरच आसक्ती आसना. प्रत्येक तरान तांच्या शिकपाचेर आसक्ती आसना. भुरग्यांक थंय चायल्डहूड डिप्रेशन म्हणटा. भुरगेपणांतून खिन्नता दिसून येवची आसता भुरग्यांक थंय. अशें म्हणटाना भुरग्यांक आमी खंयचें शिकपाचेर फोर्स केल्यारय भुरग्यांक तें इंट्रस्ट आमी शिकायचें म्हणचें भोगडनात. आनी कितें जाता की म्हणल्यार भुरगीं तांकां एक लो एनर्जी म्हणून भोगता. शिकूंक असो मन ना. थोडीं भुरगीं डिप्रेशना पडून घरा येयल्या कुठले न्हिदतात. पेरंट्सांक कळना कित्याक न्हिदतात गी म्हणून. आनी तांकांच ताणीं नकारात्मक चिंतपां चड आसात. शिकूंक नाका म्हणटात. शिकनात कित्याक म्हणल्यार हांव शिकून कांय म्हाका फायदो ना, हांव एक खंयच्याय प्रयोजनाक नातिल्लें म्हणून तांकां बोगणां येतात. आनी प्रत्येक तरान लो सेल्फ एस्टीम आसता तांच्या थंय. अशें डिप्रेशनाक आशिल्लीं भुरगीं तांकां एक तराचें लोनलीनेस भोगता आनी एक आसक्त आसना, खंयचेरय आसक्त आसना. तांच्या निताळायचेर तांकां पडोन वचना. आनी ह्या भुरग्यांक प्रत्येक तरान वडिलांनी खंयसर तांच्या डिप्रेशनाक पाविल्ले सिम्पटम्स दिसल्यार भुरग्यां आवय बापायनी आप्तसलादाराक मेळाचें. कित्याक कोत्ताय की मागीर भुरगीं सुसायड करचे एक चान्स आसता. आनी प्रत्येक तरान वखदाड पडल्यार, स्ट्रेस आसल्यार, भुरग्यांचें शिकप तकलेक रिगाना जाल्यार खंडीत जावन भुरगीं डिप्रेशनाक पडचे चान्सीस आसतात. सो तशें आतां भुरग्यांचें बिहेवियर या वर्तन आमी सांगचें जाल्यार तांतूय एक इश्यूज आसात, तफावत आसता. तुमच्या ह्या सुदीर्घ कालाच्या कावन्सिलिंगाच्या त्या सेवे वावरांत ह्या विशयांत तुमचो अनुभव कितें, थोडी दृश्टांतां आमच्या विक्षकां मुखार. आमी म्हणटा बिहेवियर इश्यूज म्हणून. आनी ह्या दिसांनी प्रत्येक तरान ह्या
म्हयन्यांत हांवें पळयलां सदांच बिहेवियर इश्यूज आसले तांच्या भुरग्यांक पेरंट्स आपोवन हाडून आमच्या सेंटराक येतात. क्लासरुमांत भुरग्यांनी इश्यूज हाडचे म्हणल्यार प्रत्येक तरान उसांबाणाय, प्रत्येक नोट्स बरयनात. टिचरांचे गमनाक येवचें कितें गे म्हणल्यार बोर्डार नोट्स घालतात आनी भुरगीं कॉपी काडटना रॉंग कॉपी काडटात. आनी थोड्या टिचरांनी आमकां रेफर केल्ल्या पैकी सांगलां नोट्स बरोवंक दितात घरा, नोट्स बरयनात. भुरगीं टिचरान क्लासींत नोट्स विसरतना करेक्शनाक बूक हाडूना म्हणटात भुरगीं. बूक सकट बॅगा भितर आसतात, बूक हाडूना म्हणटात. आनी थोड्यांक भुरग्यांक कळटा टिचर आतां ह्या टायमार फस्ट पिरियडेचेर नोट्स विसरता म्हणून. तो भुरगीं वॉशरुमाक वतात, इल्लो टायम काण घेवन लेट येतात. आनी थोड्या भुरग्यांक कितें जाता गे म्हळ्यार भुरग्यां मदेंच एक ग्रूप करून उरल्या भुरग्यांक खंयच्या भुरग्याचेर राग आसा गी तांकां वचून मारतात. आनी परच्या पर एक इन्सिडेंट जालें. एका भुरग्याक इस्कालांत सुमार 10-12 जाणां भुरगीं ओट्टू मेळ्ळीं आनी ताका एक कांसुलाक मारलें. त्या भुरग्याक तावन रागात आयलें आनी मागीर पेरंट्सांनी प्रिंसिपलाक येवन मेळाचें पडलें. अशें सदांच बिहेवियर इश्यूजांत मेळटा. आनी बिहेवियर इश्यूज आसल्या भुरग्यांक एक तराचो कठीण राग आनी एक तराचें बे आसता आनी एक इम्पल्सीव बिहेवियर आसतात. ते तांकां करेजें म्हूण बगतना तक्षण केल्यांच असलें पुरा बिहेवियर इश्यूज आमच्या क्लासरुमांत आमकां दिसूंक येता आनी टिचरांच्या गमनाक मेळटा. सिस्टर, आतां असले पुरो इश्यूज तुमी सांगले, विविध विशयाचेर आमी येदोळ म्हणसर एक संवाद चलयलो. आतां मस्त आनीक बेजारायेची गजाल कितें म्हणून सांगल्यार आयच्या सामाजीक परिगतेंत पयशां खातीर, ड्रग्स एडिक्शना खातीर भुरग्यांक टार्गेट करतात आनी हाचो परिणाम जावन भुरगे ड्रग एडिक्ट जातात आनी तांचें सगळें भविश्य काळोखांत करपोन वता. ह्या विशयांत तुमची अभिप्राय कितें आनी दृश्टांत कसली आनी हाका परिहार कशें दिवयेत एक समजणी तुमचे तां. पुढच्या म्हळ्यार ह्या हप्त्यांत म्हणयत एक भुरगो 10व्या क्लासीचो भुरगो ताच्या बॅगांत एक बियराचें ते टिन्न मेळटा पळय तें व्हरून क्लासीक गेलो आनी थंयसर उरल्या भुरग्यांनी ज्यूस हाडलें. ज्यूस आनी बियर मिक्स करून क्लासींत टिचर नातल्या टायमार वंटलें सगळ्या भुरग्यांक म्हळ्यार तांच्या ग्रुपाक. अशें ही एक दृश्टांत. मागीर ताच्या उपरांत प्रिंसिपला कडेन गेली, पेरंट्सांक पयलें जाल्यार भुरग्यांच्या मोतींत आपणें चूक केला म्हणजे बगोना. आनी एक ते भुरगीं मादक द्रव्यांत बॅगांत थोडे मादक द्रव्य वस्तू घालचे, इस्कालाक व्हरचे. मागीर पियर प्रेशर आसता आनी एक एक्सपेरिमेंट करया म्हणून एक सिगरेट ओडया, कितें जाता गे पळया म्हणून वत्ताड आसता दुसऱ्या भायल्या भुरग्यांचें. हें पुरा नाट्य भुरग्यांचें आमी क्लासरुमांत आतांच्या प्रत्येक जाणां भुरगीं टिनेजरां पावतना दिसून येता. भुरग्यांक आपूण केल्ली चूक आमी करिनजो म्हणचे एक चिंता पळय आतांच्या भुरग्यांक येवना. आनी ताच्या वयले आवय बापूय काय करतात म्हणल्यार बेश्टयतात. बेश्टयल्यार भुरग्यां ते बदलावण येवच्या बदलाक प्रत्येक तरान चडात जाता, समस्या चडटात. आनी थोडे फावटी टिचरांनी कितें म्हणचें भुरग्यांच्या मुखार, तूं काले की प्रेजन नाय, तुज्या हातांत तुवें पळोवन मादक द्रव्य तुज्या बॅगांत आसलें, तूं एक प्रॉब्लेमॅटीक भुरगो. आनी एक शिक्षकांनी वचून आनीक शिक्षकी कडेन सांगचें म्हज्या क्लासींत एक प्रॉब्लेमॅटीक भुरगो आसा, ताणें परत अशें केलें, अशें समस्या ताच्या तावन जालें, तो काट आनी हो भुरगो कन्नींग भुरगो, हो खंयचें की प्रेजन ना. अशें नाका जाल्ल्या भुरग्यांच्या मुखारच आनी उरल्या टिचरां कडेन सांगल्यार ते समस्या चडले शिवाय भुरग्यांक काले एक प्रयोजनाक पडना. ताच्या बदलाक आमी भुरग्यांच्या वाडावळीक, भुरग्यांच्या मानसीक वाडावळीक तांच्या कडेन एक नदर घालून ह्या समस्या तावन कशें भायर हाडचें पळयल्यार वडिलांनी, शिक्षकांनी भुरग्याचें जिवीत बऱ्या तरेन उर्जीत जावंक आनी बऱ्या फुडारा पावूंक साथ दिता आसा. सिस्टर, हे दोळच ह्या ड्रग एडिक्शनाच्या देंवचारा विशयांत तुमी भोव आपुरबायेन सांगलें आनी खंयच्या रितीर एक वडिलांक एक जबाबदारी आसा, तशेंच क्लास टिचरांक, इस्कॉलांत शिक्षकांक कशें जबाबदारी आसा आनी तशें समाजींत हर एकल्याक ह्या समस्या तावन फाटीं हाडचे हर एका नागरिकाक एक जबाबदारी आसा म्हूण आमी खंडीत जावन जाणाव. पूण
हांवें तुमकां आतां विचारचें, तुमी एक कावन्सिलींग करनासात, एका कावन्सिलराक ह्या विशेश समस्या जावन त्या भुरग्याक भायर हाडूंक कसली जबाबदारी आसा? हांव एक क्लिनिकल सायकॉलॉजिस्ट जावन उलयतां. असले केसीस वस्तू येतात, भुरग्यांनी ड्रग्स काण घेवचे, भुरग्यांनी आल्कोहॉल काण घेवचे, असले केसीस येतात. आतां आमी समस्या जाल्ले पळोवंक जायना. समस्या जाला, जावन गेला. आमी पळोवचे भुरग्याक, एक भुरगें जावन दी या युवक जावन दी युवती जावन एक फावटी म्हज्या कडेन आयल्या उपरांत ती म्हजी जबाबदारी त्या भुरग्याक खंयच्या रितीन आमी ते समस्या परिहार करचें म्हणून. आनी म्हजी कॉन्सन्ट्रेशन भुरग्याक सम करचें, मात्र समस्या पळोवन उलोवचें न्ही. अशें हांव कावन्सिलींग करतां. जर तर पळयता कितल्या गुंडायेचे त्या भुरग्याचे समस्या आसात गी म्हणून, आनी खंय जावन त्या भुरग्याक ते समस्या आयनात गी म्हणून पळयता. ताचे उपरांत थेरपी सेशन दिवन जाता तितल्या म्हज्या हातांत हांव प्रयत्न करतां. आनी एक खुशेची गजाल कितें म्हणल्यार आयिल्लीं येदोळ आयिल्लीं भुरगीं बरीं जालात. ड्रग्स काण घेतलीं भुरगीं बरीं जावन बऱ्यान आतां तांचें शिकप म्हूण दर्शन आसा तें म्हाका व्हरतो संतोश भोगता एज ए सायकॉलॉजिस्ट. मस्त खुशी जाली सिस्टर, कित्याक म्हळ्यार तुमी एज ए क्लिनिकल सायकॉलॉजिस्ट तुमचे मिसांव खंयच्या रितीर तुमी करून आसात आनी ताचो परिणाम कसो लागला आनी सकट बरेपण लागला आनी तें बरेपण तुमी हेरांक आमच्या विक्षका संगी तुमी आतां वांटून घेतलें. आमी आतां कार्यक्रमाच्या निमाण्या हंतार आसा. भोव अपुर्बायेन येदोळ पर्यंत आमच्या भुरग्यांक आप्त समालोचन कित्याक गरज आसा म्हणल्या विशयांत तुमी विविध एंगलांतल्यान विविध आयामांतल्यान ह्या विशयाचेर भासाभास आमी चलयली आनी तुमची वर्ती जाणवाय आमच्या विक्षका लागीं तुमी वांटून घेतली. आनी आतां निमाणे ह्या कार्यक्रमाच्या शेवटाक आमी पावल्या आसता. ह्या वर्त्या विशयाचेर एक संदेश आमच्या पळोवप्यांक. मुगाचें न्हू, आमचे इस्कॉलां शिकप दिवचे कारखाने जायनासतना एका विद्यार्थीक ह्या भुरग्याक जाणवयाचें मंदीर करूंक जाय. या खंयचीय संस्थे जावं दी, एका विद्यार्थीक जावं दी या भुरग्याक जावं दी, तांच्या कुडीची दैवीक, बोगडाची, मानसीक आनी जाणवयाचें इस्कॉलां आमी बांदून हाडूंक जायचें. ह्या अभिवृद्धी जावच्या समाजांत घुसपड गोंदळाच्या संवसारांत आमची भुरग्यां मदें आज संबंद उणें जाला. अशें म्हणटाना आमी आमच्या भुरग्यांच्या सर्वतोमुख अभिवृद्धी खातीर आमी आनी तांच्या मानसीक वाडवळी खातीर एक गमान दिवन आमच्या भुरग्यांक सारके रितीन एक मार्गदर्शन दिवचें प्रयत्न आमी करूंक जाय. आनी ह्या विशयाचेर जर तर तुमकां चडीत माहीत जायचे तर आमच्या संपूर्ण कावन्सिलींग सेंटर अपॉयंटमेंट दवरून म्हाका भेट करा. ह्या फोनार तिळसिया खंडीत जावन हांव तुमच्या खातीर, तुमच्या भुरग्यां खातीर खंडीत जावन म्हजी आप्त सलाह दिवंक हांव अपेक्षितां आनी समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं सिस्टर. मोगाच्या विक्षकांनो, येदोळ पर्यंत भोव अपुर्बायेन आमच्या भुरग्यांक आप्त सलाहाची गरज आसा गी ह्या विशयाचेर विविध समस्या आमी हांगासर उक्तावणेक हाडले. ताका खंयच्या रितीर परिहार करयेत म्हणल्या विशयांत ती आमच्या सर्वोच्च मोगाची सिस्टर डॉक्टर जुडी लुईस हिणें भोव अपुर्बायेन तिचो अनुभव आमचे संगी तिणें वांटून घेतला. हांव परत रिपीट करता, ती फाटल्या सबार तेंपांतावन बोळारांत संपूर्ण कावन्सिलींग सेंटर थंयसर चलोन आसा. कोणाक जर तर असले आप्त सलाहाची गरज म्हूण बगता, खंडीत फाटीं फुडें करनासतना तिचो फोन नंबर हांगासर आसा. तिका तुमी कॉन्टॅक्ट करा आनी खंयचेय समस्ये चड रितीर ते व्हडल्या गात्राचे जावच्या वरणी पयलेंच ते समस्ये परिहार करूंक खंडीत जावन तिचो वर्तो सहकार ती दिता. देखून सर्व आमच्या विक्षकाच्या नामी आमी तिका आतां धन्यवाद पाठयता. सिस्टर, भोव अपुर्बायेन हे कार्यक्रम तुमी चलोवन येले. सर्व आमच्या पळोवप्याच्या नामी आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू सिस्टर. मोगाच्या विक्षकान, भोव अपुर्बायेचो आंकडो तुमचे मुखार आमी आतां सादर केलो. ह्या आंकड्यांतल्यान तुमकां खंडीत जावन वर्ती जाणवाय ती मेळ्ळ्या आनी ही जाणवाय तुमी हेरां संगी वांटून घेसाय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. देखून ह्या आंकड्याक एक लायक करा, ह्या व्हिडिओ हेरां संगी तुमी शेअर करा आनी तशेंच आमचो मुखलो आंकडो आरंभ जाता पर्यंत आमचो आनी तुमचो मोगाचो बांद असोच आसूं दी.
हांव विनोद गंगोळ्ळी दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाचे नावे सर्व पळोवप्याक म्हणटा देव बरें करूं.